हांव तुका सांगता, तूं कोर्टाच्या भानगडीन पडू नाका. केस फाटी घे. कितें 8 रुपया घेवन बसला? सदा 8 रुपयाचो प्रश्न ना रे, 8 रुपयाचो प्रश्न ना. हांव तुका तेंच सांगता, 8 आणे जावं, 8 रुपया जावं, 8 हजार जावं, किंवां 8 लाख रुपया जावं, किंवां 8 कोटी रुपया जावं, पयशाचो प्रश्न ना. प्रश्न तत्वांचो, विचारांचो, आचारांचो, सद्गुणांचो. तूं म्हाका एकूच सांग, हांव तुवें सगळें आयकता, तूं म्हाका एकूच सांग, रस्त्यार चलतल्या मनशाची कंडक्टरान तिकेट काडपाक येता ना? पूण तुवें पयशे कशे दिले? चूक जाली, हांव म्हणना म्हाजे कडेन चूक जावं ना अशें हांव म्हणना, चूक जाली, हांवें ताका पयशे दिले. खंयचे तरी हांव विचारां आशिल्लो, आनी आतां मोदी PM जाल्ल्यार म्हाज्या तकले 1000 विचार आसता, त्या खंयचे तरी विचारां आशिल्लो, आनी हांवें पयशे दिले. हांव ना म्हणना, हांवें पयशे दिले, म्हाजे कडेन चूक जाली. पूण ताणें पयशे घेवपाचे ना, हें चुकलें तशें. तो बशीं आसा आनी हांव वाटेर चलतां, तरी तो म्हाजी तिकीट काडटा. मागीर तूं हें म्हाका सांग, खंयच्या रुलां बसता तें हांव केस फाटी घेता, निट्ट फाटी घेता केस. खंयच्या रुलां बसता तें तूं म्हाका दाखय. हांव आतां फाटी घेता मागीर. हांव पळय तुका, हांव तुका सगळें सांगता, तूं तुगेल्या एडवोकेटा वचून सांग अशें अशें जालें म्हणून. आपल्यालो फ्रेंड तो गुरू, आनी तो चलता चलता तेगेली तिकेट काडली कंडक्टरा. हांव तुका सगळें सांगता कितें जालें. म्हाका सांग, तुवें म्हाज्या आज पर्यंतच्या जिवनांत, आयुश्यांत म्हाका असो मिशो आनी दाडी वाडून पळयला आज पर्यंत? खरें खरें सांग, सोपूत घेवन सांगलें. आतां म्हागेलो सोपूत घेवन सांग, पळयला ना मरे. ही म्हागेली परिस्थिती जावपाक कोण जबाबदार? कंडक्टर जबाबदार. कसो काय विचार? विचार मरे. आं, कंडक्टर कोण? बांदोडेचो चंद्रकांत, शुभलक्ष्मी बशीर आसता तो. ताका लागून ही परिस्थिती म्हाजी अशी जाल्या. आतां सगळें सांग तुका, नीट करपाक खर्च कितलो जातलो? अरे खर्च कितकोय येवं, कितको येतलो येवन येवन. तो केस वाचपाकूच 10,000 घेता. 10,000 वाचपाक घेता केस, घेवं. 10,000 दिवपाक जाता आनी मागीर फुडें 20,000. 20,000 घेवं न्ही? म्हयन्या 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 जाता, दिवपाक जाता. 20,000 जावं, 20 लाख जावं, तुवेंच दिवपाचें तें. कळ्ळें? केस जिखतो मागीर हांव तुका परत येतलो. हांव फक्त म्हाका म्हागेले 8 रुपया दवरतलो. कळ्ळें? प्रश्न पयशाचो ना, प्रश्न तत्वांचो आसा, विचारांचो आसा, सद्गुणांचो आसा, आचारांचो आसा. हांव, तूं जाणा हांव कितको अटपू, कित अप टू डेट, हांव कितको अप टू डेट तें तूं जाणा. हांव आठवड्या आठवड्या मिशी आनी दाडी करता. तसोच हांव एक दीस मिशी आनी दाडी करपाक सलुनांत वयतालो बाजारांतल्यान. आनी आतां तूं जाणा मिशी आनी दाडी करपाक 40 रुपया घेता मालो. पयलीं 5 रुपया घेतालें, तेन्ना आमकां मिशी आनी दाडी येत नाशिल्ली. मागीर 10 रुपया आले, 15 रुपया आले, तरी आमकां मिशी आनी दाडी येना. तो सेपरेट विशय, तो हांव तुजे कडेन मागीर डिस्कस करता. आतां 40 रुपया घेतिल्ले आमकां बरें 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 करून दाडी वाडटा, तो तिसरो विशय, हांव तो तुजे कडेन मागीर डिस्कस करतलो. तसोच हांव मिशीन दाडी करपाक वयतालो. म्हाज्या बोल्सां 20 रुपया आसा, 20 रुपया म्हाका शॉर्टेज. आतां म्हटलें हांव म्हाराक म्हणटलो की तूं दाडी कर आनी 20 रुपयाची मिशी दवर, कित्याक पयशे कांय ना, हांव तुका चवथ जावन मागीर दिवपाक जाता. अशें विचारान हांव वयतालो. वाटेर वयता वयता तो भाटकार तेल पसऱ्या समोर तेला डबे आशिल्ले, आनी तो थंय गाडयेर वयर चडयतालो. जाणटो तेच्यान जायना, कळ्ळें? चडयता, आपलो खांद्यार मारून चडयता. हांव जस्तूच तेंच्या वयतालो, भाटकार म्हटलें, हांव चडूं काय म्हटलें डबे. भाटकार कितलो सुबेज पळय, चडय म्हण पावलो. आपुणूय मानावेच सोदतालो, अरे म्हाका बिरी बिरी मारली अशी म्हूण, सॉलीड बिरबिरी. मानाय म्हणटा म्हाका, मानाय कोण? सकाळीं फोंड्या ते लेबर मार्केटान उबे आसता पळय, तें मानाय. हांव तुमगेलो मनीस, म्हाका तूं मानाय म्हणटा. म्हाका सॉलीड बिरबिरी मारली. तरी म्हणलें आतां पयशे जाय तर खरें. भाटकार म्हटलें हांव चडूं, चडय म्हण पावलो. आनी 5-5 लिटराचो एक कॅन, अशें 10 कॅन, टोटल 50 लिटर वयर गाडयेर चडोवपाचें. निसण ना आनी कोण मानाय ना हात लावपाक. हांवें एकट्यान उबारपाचें आनी वयर चडोवन दिवपाचें. तोय ड्रायव्हर मार्कियार, तो गाडयेन बसला, तो वयर हात दिवपाय ना. जाल्यार सुरवात केली हांवें. एक डबो चडयलो, दुसरो चडयलो, तिसरो, चवथो, पांचवो, सवो, सातवो, आठवो, णवो, धावो, अशें करून हांवें 10 डबे वयर चडयले. आनी हांव कुशीक वचून असो उबो रावलो गिदोळे दापोवन. कळ्ळें? पात्रांव कितले दिता इतलें म्हटलें हांव घेतलो आनी वयतलो. पूण एका वटेन बिरबिरी मारल्या, कित्याक मानाय म्हटलो, पाडपणो म्हटलें असो. बोल्सां हात घातलो, पाकीट भायर काडलें. हांव हळू एका दोळ्यां पळयतां. कळ्ळें? 10 रुपया काडले, 10 रुपया दिले. तुका जाय तितके दी हांव म्हटलें पात्रांव. हांव तशें म्हटलें कांय सांगना, पूण
पांच लिटराचो एक कॅन आनी अशें धा कॅन म्हटलें, म्हणजे टोटल 50 लिटर. तुका कितले जाय तितले दी म्हटलें. मागीर हांवें गुरू नाणें म्हटलें कितें सांगपाक सांगलें अशें म्हटलें नाका. मागीर हांव आनी एक 10 रुपया नोट काडली, टोटल 20 काडले. अशें म्हटलें पात्रांव, हें म्हटलें तुका कॅन जर वयर चडयतलो जाल्यार म्हटलें तुका 2 मानाय जाय, एका मानाच्या म्हटल्यार जावपा ना, कित्याक 5-5 लिटराचो एक कॅन, टोटल 50 लिटर, 2 मानाचे पळय म्हटलें तूं कितले जातले ते. म्हणजे 2 मानाय तुका जाय पडटले आशिल्ले, हांव नाशिल्लो जाल्यार. आनी एक काडली नॉट, टोटल 30 जाले. आनी म्हटलें, हांव म्हटलें असोच केंस आनी दाडी करपाक वयतालो, नाल्यार म्हटलें हांव येवचोच नाशिल्लो हेवटेन. चवथीचें काम चालू आहा म्हटलें, चवथ लागीं पावलें न्हू म्हटलें, आमकां म्हटलें पळोवचें पडटा आतां. आनी एक धाकडे टोटल 40 जाले. आतां म्हटलें जाली मिशन दाडी सुचवीत करून म्हटलें घरा वयतलो. 40 रुपया दिले पात्रांवान आनी हांव वयतालो. इतल्यान मरे आतां कशें फुडें पात्रांवाची ती तेलाची गाडी उबी आहा, हांव वयतां क्रॉस करून आनी फाटल्यान एक बस, मोटे मोटे हांव हॉर्न मारता. आतां हॉर्न कोणा मारता, पात्रांवाच्या गाडये, कित्याक ती वाटेर उबी आहा. म्हाका तीड, हांवें पात्रांवाचे 40 रुपया घेतले आनी हो मोटे मोटे हांव हॉर्न मारता, हांव चलता. हांवें असो पयलो ड्रायव्हरा, कळ्ळें, अशी नजर मारली. ड्रायव्हर सोमतो बंद हॉर्न मारपाचो, तरी तो कंडक्टर हो कोण चंद्रकांत सुबेज. आनी कितें जालें पळय तूं, ड्रायव्हर बंद जालो मरे हॉर्न मारपाचो, आनी तेज्या फाटल्यान एक चेडूं बशिल्लें, तेजी नजर म्हाजेर. आनी म्हाजी नजर कशी गेली रे, एकदम हें कशें आसता सिंगम बी कसो पळयता तशी गेली, कळ्ळें. आतां चेडूं मरे म्हाका पळयत आसा आनी हांव ताका पळयत आसा, कळ्ळें. आनी ड्रायव्हर हॉर्न मारपाचो बंद जाला. इतल्या कंडक्टर उलयलो मदीं, चड नाका म्हण पावलो, टिकेट मारतलो म्हण पावलो. हांव आजुनूय त्या चेडवाच्यान ना जाणा, टिकेट मारतलो. मार म्हटलें, हें घे म्हटलें, 8 रुपया टिकेट म्हण पावलो. म्हणलें घे मार, 16-2 टिकेटी काड म्हटलें. म्हाजी नजर चेडवाचेर, कळ्ळें. जाल्यार मालकिरे जाल मरे, टिकेट काडली 8 रुपया आनी 2 रुपया परते दिले. म्हणजे टिकेट दी, प्रूफ नाका टिकेट काडल्या म्हणून. हांव तितको हुशार, कळ्ळें, टिकेट घेतली, बॉसान घातली. तरी म्हाजी नजर चेडवाचेरूच. आनी एक ड्रायव्हर आनी कंट्रोल दोगी जाण हांसता, म्हाज्या लक्षान येना कितें हांसता काय म्हणून. आनी अशी करून बस गेली. तरी म्हाज्या लक्षान ना, हांव सुकलां म्हणून आनी कंडक्टरान म्हाजें टिकेट काडलें. म्हाज्या आज्या आजून लक्षान येना. हांव पावलो सलुनान केस मारपाक, लायनीन उबें आशिल्लो, हांव थंय बसलो, पेपर वचपाक लागलो. इतल्या मना विचार येयलो, ओदळ म्हटलें ड्रायव्हर आनी कंडक्टर हांसले कित्याक दोगूय जाण, म्हाजी नजर म्हटलें चेडवाचेर आनी हे दोगूय जाण म्हटलें कितें आसता. मागीर लक्षान येयलें मालकिरियात त्या चंद्रकांतान, मागीर टिकेट काडली. आतां तूं म्हाका सांग, रस्त्यार चलतल्या मनशाची टिकेट काडूं येता कंडक्टरां, हें खंयच्या रुलां बसता जाल्यार तूं म्हाका सांग. हांव आत्तां केस फाटी घेता, आत्तां. खूब खर्च जातलो रे. आरे सगळो खर्च करुया, म्हाका खर्च करपाचें व्हडलें पडलेलें ना. हांगा प्रश्न आहा तो विचारांचो, तत्वांचो, सद्गुणांचो, आचारांचो, पयशांचो प्रश्न ना सदां, कळ्ळें मरे. आनी तूं जाणा पयशा खातीर गुरू केन्ना तसो मरना. जाणा रे हांव. पूण तत्वां आसत, विचार आसत, आचार आसत, सद्गूण आसत आनी अन्याय जर जाला आसत जाल्यार गुरू सदांच आवाज उठयतलो. हो अन्याय म्हाजेर जाला आनी ह्या अन्याया विरुद्ध गुरू आवाज उठयतलो, गुरू ओगी बसचो ना, अशें तुज्या एडवोकेटा स्पश्टीकरणा सकट सांग. केस आमी जिखतलात न्ही, केस खर्च जातलो मरे. हांव तुका खर्च जाता म्हणटा मरे, तूं 10,000-20,000 तेंय तुका कशें करपाचें सांगता हांव. 8 रुपया जे तेजे कडल्यान आमकां येण्या, जेच्या खातीर आमी ही केस लडयता, ते 8 रुपया आयले उपरांत हो सगळो जो आतां पर्यंतचो जो खर्च जाल्लो आसा, डॉक्युमेंटेशन म्हण, बशीन येवपा येवपाचें म्हण 20-20 रुपया, एडवोकेटाची फी, आनी कोणाक कितें दिलें, हो सगळो खर्च बरोवन दवरपाचो आनी सगळो खर्च ते चंद्रकांत कंडक्टराच्या हड्ड्यार घालपाचो आनी तेजे कडल्यान वसूल करून घेवपाचो. इतकें आमचें म्हणणें. कंडक्ट आतां एडवोकेटाक कितकेय दिलें, आतां म्हाका तशें कांयच ना, हो सगळो खर्च तुवें करपाचो आनी केस जिखले उपरांत तुजो खर्च तुका, म्हाजे 8 रुपया म्हाका, इतकें म्हाजें. पळय तुका कशें दिसता तें पळय. आरे पूण खर्च हिसपा भायर जाता. जावं खर्च, खर्च जावं, तूं कर आतां खर्च. तुगेलो खर्च सगळो केस जिखतकच हांव तुका परतो करतलो, म्हागेले 8 रुपया म्हाका, इतकेंच म्हाजें. पूण खर्चाचें पळय. आरे हांव तुका तेंच सांगता, पयशाचो प्रश्न ना सदां. 8 आणी जावं, 8,000 जावं, 8 लाख जावं, 8 कोटी जावं, प्रश्न आहा तो विचारांचो.
सद्गुणांचो आचारांचो मनाक पटना. तुका कशी दिसता तें पळया. आतां हांव कितें सांगू ना, तूं विचार कर, हांव हांगाच बसतां. तुगेलो विचार करून जालो की म्हाका हांव हांगा दोळे धांपून बसतां. गुरु कितें आतां 8 रुपयांक तूं केस लडयता? विचार कर, सदां विचार कर. अन्याया विरुद्ध लडपाक जाय. ओगी बसत जाल्यार हे फाल्यां मेळत तेंची 8-8 रुपये तिकेट मारतले मरे. मागीर विचार कर तूं, आमी अन्याया विरुद्ध लडूया. बरें, पळयता हांव एडवोकेटाक म्हणून. हय, तुगेले कोणटो एडवोकेट? गुरुदास काणेबारचो. ताका सांग अशें अशें आसा, 8 रुपया खातीर आमी लडना. अन्यायाचो प्रश्न आचारांचो, सद्गुणांचो, विचारांचो, तत्वाचो प्रश्न म्हणून आमी ही केस लडटा. सादें सोंपें. आनी ताका सांग हें मागीर खर्चाचे अशें अशें करपाचें म्हण. बरें, पळयता. चवथी यो मागीर. आं.